ही विसोन तुका म्हाका आमकां आसा देखून आयच्या शुभ वर्तमानान पळया कितले दाखले आसात आमी कितें विंसलां म्हणल्यार आतां तुज्या म्हज्या आमच्या गमनाक येतले जेजून हर एक कायदो ताणें मोडूंक ना बदलाक ताणें कितें केलो मत्तेवाचो सुवांजेला 5:17 30 आनी 7 पर्यंत ऐका नियमशास्त्राविशयान शिकवण ही शिकवण दिता मात्र न्ही जेजू कितें म्हणटा ऐका नियमशास्त्र वा प्रावाद्याचे उत्तर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें आयकल्यार पावना भाव भयणीन आयकोंक आमी हर एकलें आयकता ही जन्मय जोडीचे आनी उतार पाळीचे जेम्स चॅप्टर 1:22 कितें म्हणटा जाकोबाचें पत्र 1:22 देवाचे उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना देवाचे उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना त्या उत्तराप्रमाणे तुम्ही करीसे जियेसे तुझ्या उत्तरा प्रमाणे मुझे ते जाव म्हणाली मरियान जालेंगी ना ऐकून कितल्यो शिकवण्यो आसात ऐकून कितल्यो शिकवण्यो आसात पडल्या ते एक जीव दाखलो हांव तुमकां दिता ती बहीण हांगा आसा आमचे मदें नांव काडिना ती वस्ते रितीन आसलें दोगांय एक शिकोवन ताणें आयकलें आवय बापायक मान दी म्हणून आनी उपरांत म्हाकाच मेळोन ती बहीण म्हणाली फादर ती शिकोवन आयकल्या उपरांत हांव रेजेर आयलें वय परगांवांत हांव आतां एक हप्तो म्हज्या बापाय सांगाता रावोंक म्हाका जाय तें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांवें वचून म्हज्या बापाय सांगाता रावा जाय म्हणून म्हाका आतां बोगलें म्हणाली हाका म्हणटात पाळचें देवाचें उतर आयकल्या त्या क्षणाच आज म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो आज हांव वचचें आनी ताका भेट दीस हांगा जायतीं जाणां तुमी आतां थोडीं तुमचे मदें आसात नांव काडिना हांव कित्याक म्हळ्यार थोड्या ओडो सांगला न्ही की मोसोर अहंकार राग द्वेश इल्लो मनीस जाल्यार हर एकल्याक आसता म्हणून देखून नांव काडल्यार तुजें नांव काडलें ताचें नांव काडलें तांचें नांव काडलें हांगा रितीर जाल्या आस्पदांत आसल्या पळोवंक दावल्यांत रिती रे काय इल्ली हांगा काली रितीर जाल्या हांगा काली हांगा सांगलें कोण खंय आसा कितें कळला पिड्यांत वळवता आस्पत्र्यांत हांगा रितीर जाल्लें आसा तें आस्पत्र्यांत पिडेस्ताक पळोवंक गेल्या उतार आयकोनचें म्हळ्यार अशें आनी त्या दाळा तुका मेळटा जिवीत देखून हांगा कितें वाचलें 17वी वळ नियमशास्त्र वा प्रावाद्याचे उत्तर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंती नाका रद्द करूंक हांव येवंक ना रद्द करूंक न्ही बगार ते संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयला संपूर्ण करूंक खंयचे उतार जेजून मोडलां सांगा म्हाका जेजू संवसारांत आसतना खंयचे उतार ताणें मोडलां बदलाक हर एक उतार ताणें पाळला संपूर्ण केला मुखार ऐका सतत हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी स्तरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा ती पुसून वेसून आतां नियमशास्त्रांत कित्याक नियमशास्त्र आनी तें नियमशास्त्र कोणाक म्हण जाय ते पटी आयकलां कित्याक म्हळ्यार देवाक वळखोवच्या खातीर सारकी जिनी सारकी वाट सताची नितीची देवा मानवाची वाट आमी चलच्या खातीर वय मू एपटी आमकां नियमशास्त्र सगळें कळीत जाल्ल्या उपरांत तें पाळिल्ल्या वरी आमकां पवित्र आत्म्याची आमकां सकत पवित्र आत्म्याची कृपा पवित्र आत्म्याचें ध्यान लाभलां जाल्यार ताजे उपरांत नियमशास्त्र चलयना पवित्र आत्मा आमकां चलयता वय मू हांवें तुमकां सांगलां कालच्या शिकवणेन सांगलां कोणाक पवित्र आत्मा चलयता ती जाता देवाचें भुरगीं रोमन्स 8:14 ऐका जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं कोणाक पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता आतां गलेशियन चॅप्टर 5:18 ऐका पवित्र आत्म्या द्वारे तूं जियेता जाल्यार पवित्र आत्मा तुका वायट करूंक दिना पवित्र आत्मा तुका देवाची खुशी करूंक दिता पूण तुमकां आत्मो चलयता तुमकां तो पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात नियमशास्त्र कालनात